नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. स्टील उत्पादन करपांत भारताचो संवसारीक पांवड्यार दुसरो नंबर लागता जाल्यार 2030 मेरेन भारत देश अतिरिक्त 300 मिलियन टन स्टील उत्पादनाची मोख पुराय करतलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. संवसारीक अनिश्चिततायेचो परिणाम तेल आनी वायू क्षेत्राचेर जरी जायत आसलो तरी गोंयांत पेट्रोल, डिझल आनी द्रवी पेट्रोलियम गॅस हांची पुरवण आनी वितरण अखंडपणान चालू उरतली अशें उतर तेल कंपन्यांनी दिलां. तिरुमला तिरुपती मल्टीस्टेट कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटी लिमिटेडच्या 13 राज्य फांट्यांक सरकारान कार्यकारी परवाने दिल्यात अशी माहिती सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या. आनी पणजी महानगरपालिकेन 2026-27 वर्सा खातीर 107.17 कोटी रुपयांच्या अर्थसंकल्पाक मान्यताय दिल्या. आतां पुराय खबरो. स्टील उत्पादन करपांत भारताचो संवसारीक पांवड्याचेर दुसरो नंबर लागता जाल्यार 2030 मेरेन भारत देश अतिरिक्त 300 मिलियन टन स्टील उत्पादनाची मोख पुराय करतलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला देश विकसीत करतना खनिज मळाक लेगीत सक्षम करपाक केंद्र सरकारान वेगवेगळे उपक्रम राबयल्यात अशें तांणी म्हळां. भारतांत संवसारीक पांवड्यावयली स्टील उत्पादन करपी देश म्हूण केंद्र जावपाची क्षमताय आसा अशें सांगतना मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. The country has invested in advanced processing technologies, integrated steel manufacturing, and mineral beneficiations will lead to the next phase of the industrial growth. India has the opportunity to become not only the global steel manufacturing hub, but also a center for the advancing mineral processing and sustainable mining technologies. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आयज आरपोरांतल्या पार्क रेजींत जाल्ल्या इंटरनॅशनल कॉन्फरन्स ऑन आयर्न कोर 2.0 हे परिशदेंत मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. परिशदेंत खण उद्देजक, खण मळावयले शास्त्रज्ञ तशेंच जाळवणदारांनी वांटो घेतिल्लो. इंटिग्रेटेड स्टील मॅन्युफॅक्चरींग, मिनरल व्हेरिफिकेशनाक म्हत्व दीत भारत देश खनीज वेवसाय करपाक म्हत्व दिता अशेंय तांणी मुखार म्हळां. भारतीय ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड, भारतीय पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड ह्या भौशीक क्षेत्रांतल्या तेल विपणन कंपनींनी नागरिकांक आश्वासन दिलां की सध्या संवसारीक अनिश्चिततायेचो तेल आनी वायू क्षेत्राचेर जरी परिणाम जाता तरी गोंयभर पेट्रोल, डिझल आनी द्रवी पेट्रोलियम गॅस हांची पुरवण आनी वितरण अखंडपणान चालू उरतली. तेल कंपनींनी जारी केल्ल्या संयुक्त प्रेस विज्ञप्ती प्रमाण राज्यभरांतल्या टर्मिनल, डिपो, एलपीजी बाटली प्लांट आनी किरकोळ विक्री केंद्राच्या विस्तारीत जाळये वरवीं इंधनाची अखंड उपलब्धताय सुनिश्चित करपा खातीर तेल उद्देग पुरायपणान तयार आसा. सगळ्या किरकोळ विक्री केंद्रांचेर इंधन वितरण कार्यावळ सुरळीतपणान चालू आसा आनी थारायिल्ल्या सुरक्षेच्या आनी कार्यावळीच्या नेमाक खरपणान पाळो दीत कसलेच निर्बंध नासतना पुरवण चालू आसा अशी माहिती कंपनींनी दिली. तेल कंपनींनी स्पश्ट केलां की पुराय पुरवण साखळींत पेट्रोलियम उत्पादनांचो फावो तो सांठो उपलब्ध आसा आनी गिरायकांची प्रत्यक्ष मागणी कार्यक्षमतेन पुराय करपा खातीर स्टॉक परतून भरपाची प्रक्रिया चालू आसा. देशी गिरायकांक एलपीजीची पुरवणूय सामान्य आशिल्ल्यान पुराय गोंयांत सिलिंडरांची वितरण प्रक्रिया सुटसुटीतपणान चलता अशें तांणी निवेदनांत म्हळां. एकंदर इंधन पुरवण परिस्थिती स्थिर आसा आनी ताचेर सातत्यान नदर दवरल्या अशेंय तांणी मुखार सांगलें. तिरुमला तिरुपती मल्टीस्टेट कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटी लिमिटेडच्या 13 राज्य फांट्यांक सरकारान कार्यकारी परवाने दिल्या. तांकां आदीं आरोपींक अनियमीततायेक लागून एनओसी रद्द केल्ली अशी माहिती सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या. ह्या बँकेच्यो आनी 3 शाखा आसात, तांकां मात परवाने दिवंक ना अशें तांणी म्हळां. राज्यांत कांय क्रेडीट सोसायटींच्या कारभारांत घोळ आसा, तांचेर कारवाय सुरू आसा अशेंय तांणी कांय संस्थांचेर विशीं माहिती दितना सांगलें. लोकांच्या गुंतवणुकीच्या पयशांचो प्रस्न आशिल्ल्या कारणान सरकार ह्या विशया कडेन गंभीरतायेन पळयता अशी माहिती मंत्री शिरोडकार हांणी दिली. पणजी महानगरपालिकेन 2026-27 वर्सा खातीर 107.17 कोटी रुपयांच्या अर्थसंकल्पाक मान्यताय दिल्या. ह्या अर्थीक वर्सा पणजेच्या उदरगतीच्या कामांचेर लक्ष केंद्रीत करतले. ऑटिझम आशिल्ल्या भुरग्यां खातीर पणजे एक खाशेलें केंद्र उबारपाचो विचार आसा अशी माहिती पणजी महापालिकेचे आयुक्त क्लेन मदेरा हांणी दिली.
Today we had a budget meeting. So we have presented a surplus budget this year. It has been same like the previous years what we have been doing. The focus is on development of the city also. Many new projects also which the corporation is initiating. The new respite center for special children which the corporation is proposed to construct in Karanjale. So we have made provisions for that. Beautification of the church square also which is going to happen. The focus is also on how to increase revenue collection. पणजी महानगरपालिकेचे महापौर रोहित मोन्सेरात हांच्या येजमानके खाला आयज पणजे महापालिकेची अर्थसंकल्पीय बसका जाल्या उपरांत ते उलयताले. महापालिकेन येणे बरे प्रमाणात वसूल केल्ले कारणान हे फावट पणजी महापालिके कडेन अतिरिक्त निधी आसा अशी माहिती तांणी हे वेळार उलयतना दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. जनगणना 2027चो पयलो पावणो म्हळ्यार हावस लिस्टिंग ऑपरेशनचो पयलो टप्पो गोंयांत यशस्वीपणान पुराय जाला. ही मोहीम 16 एप्रील ते 15 मे 2026 मेरेन राज्यभर चालीक लायली. हे जनगणनेचें मुखेल खाशेलपण म्हळ्यार इतिहासांत पयलेच खेपे ही डिजिटल नोंदणी प्रक्रिया राज्यभर खासा मोबायल ऍप्लिकेशन वापरून केल्ली. कर्मचाऱ्यांक हे नवे डिजिटल प्रणालीचो वापर सोंपे करपा खातीर प्रत्यक्ष मोहीम सुरू जावचे पयलीं प्रगणक कर्मचाऱ्यां खातीर एक विस्तारीत प्रशिक्षण कार्यावळ घडोवन हाडली. ह्या पयल्या टप्प्यांत मुखेलपणान राज्यांतल्या घरांची सध्याची स्थिती, कुटुंबाक मेळपी मुळाव्यो सुविधा आनी तांची मालमत्ता आनी साधन सुविधा हांचे विशीं सविस्तर माहिती एकठांय केल्या. जनगणनेच्या फुडल्या टप्प्याची तयारी सध्या पुराय नेटान सुरू आसा आनी ताचे संबंदी सविस्तर माहिती आनी तारखो बेगीनूच जाहीर करतले अशें प्रशासकीय अधिकाऱ्यांनी सांगलां. खेळांत पणजी जिमखानान घडोवन हाडिल्ल्या बांदोडकार करण क्रिकेट सर्तींत जिनो स्पोर्ट्स क्लबान साळगांवकार क्रिकेट क्लबाचेर 3 गडी राखून जैत जोडीत सर्तीचें वस्तादपण जोडलें. निमणे खेळांत साळगांवकार क्रिकेट क्लबान पयलीं बॅटिंग करीत 20 षटकांत 6 गडी वगडावन 217 धांवड्यो काडल्यो जाल्यार तांकां जाप दितना जिनो स्पोर्ट्स क्लबान 3 गडी राखून 220 धांवड्यो काडीत जैत जोडलें. जैतिवंत जिनो पंगडाक 75,000 रुपया आनी करण जाल्यार उपवस्ताद साळगांवकार पंगडाक 40,000 रुपयांचें इनाम फावो जालें. सर्तींत शांतनू नेवगी, पुंडलीक नायक आनी योगेश कवटणकार हांकां खाशेलीं वैयक्तीक इनामां फावो जालीं. जैतिवंतांक सर्गेस्त दयानंद बांदोडकार हांचे नातू समीर काकोडकार हांचे वस्तुकीं इनामां भेटयलीं. हवामान. विविध वातावरणीय बदलांक लागून गोंयांत आयज सावन 21 मे ह्या काळांत जगलावणी आनी गडगड मारून पावस पडपाची शक्यताय आसा. ते प्रमाण हवामान खात्यान गोंयांत आयज पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. आयज हवामान खात्यान नोंद केला ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 34.3 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26.9 नोंद जालां. मुरगांवांत चडांत चड 33.6 जाल्यार उण्यांत उणें 26.2 तापमानाची नोंद जाल्या. फुडले 6 दीस गोंयांतलें चडांत चड तापमान 33 ते 34 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 ते 27 आसपाची शक्यताय आसा. गोंयांत 1 मार्च ते 18 मे ह्या काळांत सरासरी 36 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. अंदू मॉन्सून पूर्व पावसाचें प्रमाण 46.4% चड आसा. गोंयांत 20 ते 22 मे ह्या काळांत वातावरण सुकें आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं वृत्त निवेदकाच्या पदा खातीर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें आसा. ताची पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. अर्ज करपाची निमणी तारीख 1 जून 2026 आसा. उमेदवाराक कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाची कुशळटाय आसची. प्रसारणा खातीर आवाज योग्य आसपाक जाय. इच्छूक उमेदवारांनी थारायिल्ली फी भरची आनी ताची पावती जोडून आपलो अर्ज हेड ऑफ RNU आकाशवाणी अल्तिनो पणजी हे सुवातेर सादर करचो. अदीक म्हायती खातीर 7020672710 ह्या क्रमांकाचेर वा rnuairpanji@gmail.com ह्या इमेलाचेर संपर्क करचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां.
आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. स्टील उत्पादन करपांत भारताचो संवसारीक पांवड्यार दुसरो नंबर लागता जाल्यार 2030 मेरेन भारत देश अतिरिक्त 300 मिलियन टन स्टील उत्पादनाची मोख पुराय करतलो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. संवसारीक अनिश्चिततायेचो परिणाम तेल आनी वायू क्षेत्राचेर जरी जायत आसलो तरी गोंयांत पेट्रोल डिझल आनी द्रवी पेट्रोलियम गॅस हांची पुरवण आनी वितरण अखंडपणान चालू उरतली अशें उतर तेल कंपन्यांनी दिलां. तिरुमला तिरुपती मल्टीस्टेट कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटी लिमिटेडच्या 13 राज्य फांट्यांक सरकारान कार्यकारी परवाने दिल्या अशी माहिती सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या. आनी पणजी महानगरपालिकेन 2026-27 वर्सा खातीर 107.17 कोटी रुपयांच्या अर्थसंकल्पाक मान्यताय दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.